आता फुडली सर्तक जी आसा सेंट जोसेफ हायस्कूल पेरने म्हाजी हांगासरली बाय न्यासा नरेश गोसावी मोराजकर. म्हजें नांव नायसा नरेश गोसावी मोराजकर. हांव सेंट जोसेफ हायस्कुलान शिकता. म्हजे कवितेचें नांव आमचो डॅड. सगल्याक आमकां सूर्य एक, सगल्याक आमकां सूर्य एक, सगल्याक आमकां वारें एक, सगल्याक आमकां वारें एक, सगल्याक आमकां पावस एक, सगल्याक आमकां पावस एक, सगल्याक आमकां धर्तरी एक, सगल्याक आमकां धर्तरी एक. कोण कोणाचो करिना भेदभाव, कोण कोणाचो करिना भेदभाव, सगळे ताका एक समान, सगळे ताका एक समान. कोण कोणाकूच करिना किरपण, कोण कोणाकूच किरपण करिना हांव, सगळे ताका एकठांय राव, सगळे ताका एकठांय राव. रावून आमी सगळीं एकठांय, रावून आमी सगळीं एकठांय, सृश्टीचो करया आमी सांबाळ. रावून आमी सगळीं एकठांय, सृश्टीचो करया आमी सांबाळ. आमच्या सगळ्यांची मोगाळ आवय, आमच्या सगळ्यांची मोगाळ आवय, तीच करतली आमचो सांबाळ, तीच करतली आमचो सांबाळ. ह्या कवितेंतलो कवी फ्रेझर वास जावन आसा. देव बरें करूं.